व्हिडिओ व्हायरल जाला की तो गटारांत उदक काण हिंगा नुस्त्या धुयता फकत माशेंपूत काडला आनी आमी गटारांत उदक काण नुस्त्या धुयताय म्हूण काडला. आमी केन्ना पळोवना की ते सकयल्लें उदक काडून नुस्त्याक यूज करतात. हे सगळे फॉल्स हे तेगेले कुन्नाटपणान ते गिरायक जाता म्हणून घायलो आहा. त्याने तो व्हिडिओ काडला तो आयल्यान येवन तेणे बघता कितें नुस्तें आहा कितें आहा त्याने ते कांयच हें केलें ना, व्हायरल केलें ना. तेणी ते हाफ व्हिडिओ काडला आनी तो हाफ व्हिडिओ एडिट करून घातला. म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की ते झरीचें उदक गटाराचें उदक न्ही, जस्ट एक लोकांचें मायंड डायवर्ट करपाक लागून हाफ व्हिडिओ करून घातला. कुन्नाटपणान तेजेर व्हिडिओ काडला आनी गायला. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. आमगेलो पयर व्हिडिओ व्हायरल केला की आमी तिगाचें उदकान नुस्त्या धुयता म्हणून कोणें, आनीक आमी तें उदक नुस्त्या धुवपाक यूज करना. आमी तें उदक हिंगा सकयल हिंगा रस्त्यार मारता निवळ करपाक. आनी तेणे तो व्हिडिओ काडला तो आयल्यान येवन तेणे बघता कितें नुस्तें आहा कितें आहा त्याने ते कांयच हें केलें ना, व्हायरल केलें ना. फकत माशेंपूत काडला आनी आमी गटारांत उदक काण नुस्त्या धुयताय म्हूण काडला. कित्याक आमी तें उदक नुस्त्या यूज करना हें करपाक. आमी तें निवळ उदक म्हणून आमी हिंगा रस्त्यार क्लीन करपाक मारतात. तांचे बरोबर आसता आमकां जाल्यार आतां 5 वर्सां. आमी केन्ना पळोवना की ते सकयल्लें उदक काडून नुस्त्याक यूज करतात. एक्चुली हें आसा झरीचें उदक, तेन्ना व्हांवून वयता. पूण कशें आसा तेणी ते हाफ व्हिडिओ काडला आनी तो हाफ व्हिडिओ एडिट करून घातला. पूण तेणे फूल व्हिडिओ काडूं ना. एक्चुली ताणें फूल व्हिडिओ काडून तो घालपाक जाय आशिल्लो की ते कितें करतात तेणी ते करूं ना. जस्ट एक लोकांचें मायंड डायवर्ट करपाक लागून हाफ व्हिडिओ करून घातला. ते एक्चुली उदक रस्त्यार नुस्त्याचें उदक वेस्ट आसता तें व्हरोवपा लागून यूज करतात. ते बीन लास्ट जेन्ना ते घरा वचपाच्या टायमार तेंचें पॅकींग जाता सगळें जाता ते टायमार ते उदक मारतात. तेजे पयलीं ते यूज करिना उदक. हें म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की ते झरीचें उदक गटाराचें उदक न्ही, आनी ते बरें कामाक यूज करता, वायट कामाक यूज करना. हिंगा व्हिडिओ व्हायरल जाला की तो गटारांत उदक काण हिंगा नुस्त्या धुयता म्हणून. एक्चुली चोवपाक गेल्यार तो 5 वर्सां जालीं आतां तेणें कोणाक कुन्नाटपणान तेजेर व्हिडिओ काडला आनी गायला. तो चोवपाक गेल्यार तो उदक नुस्त्या उजार करना. जेन्ना ते नुस्त्या व्हड पडटा ते व्हड उरपाक जाय रस्त्यार वास येता. मागता जे कोण ते व्हिडिओ चोयले हे सगळे फॉल्स हे तेगेले कुन्नाटपणान ते गिरायक जाता म्हणून घायलो आहा. तुमकां कितें तरी क्लॅरिफाय करूंक जाय, तुमी हे चोयचें आनी तेगेले व्हिडिओ कित्याक गायला ते ऑटोमॅटीक करताले. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.